देवान खेरीत आपोवणें दिवन पाद्री ते देवा नांवान मागलोले साक्रामेंट दिवन आमकां भितर काडटात ख्रिस्ती धर्माचे वडील आमचे। मनीस ते आमच्याच भाशेचे संवसारी आशा सोडून कश्ट आडकोळीक आनी ताळण्याक फुडो करून थीर मागण्याक खोट रावून वांटेकार जातात जेजूच्याच मोगाचे। घरच्यान तशेंच आपल्या जिवाची पर्वा सोडून वेगवेगळ्या फिरगोजींत वचून थंयची उदारगत आनी नवसरणी करून बऱ्या वावराची तोखणाय करचे बदले थोडे फावट वायट उतरां आयकतात आमचे कडली। जुवांव मारी यांनी आस्कारी फिरगोज गवण्याचो हुस्को सदांच पोरजेचो मिसाचे बेटेन वाडटात आमकां ओंडो जिविताचो। सगल्या पाद्रींक आयच्या घोवल्याच्या दिसाची परबीं आवडेता। देव बरें करूं।